नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. काल कारापूर सरवण हांगासर ज्या तरेन इनाफ इज इनाफ हाच्या जाहीर सभेक जो उपाट प्रतिसाद फावो जालो तो पळयल्या उपरांत खरेंच गोंयकार जागो जायत आसा आनी गोंयकार जागो जावप हाचो अर्थ गोंय सांबाळपाच्या दिकेन गोंयकार योग्य पद्दतीन वाटचाल करता असो ताचो अर्थ जाता. आयज म्हटल्यार आयतार 10 मे ह्या दिसा इनाफ इज इनाफ हाची जाहीर सभा बार्देस तालुक्यांतली शिकेरी हांगासर जावपाची आसा. शिकेरी सांजेच्या 5 वरांचेर साला दे नोसा सेन्होरा दे पियेदाद दांडो शिकेरी हांगासर ही पियेदाद हॉलान ही सभा जावपाची आसा आनी ह्या सभेक इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीचे प्रेरणास्थान फॉर्मर रिटायर्ड जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हे लोकांक मार्गदर्शन करतले. कारापूर सारक्या गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक जर गोंय सांबाळपाक गोंय साल्वार करपाक जर एकठांय येवपाक शकतात जाल्यार बार्देस तालुक्यांतले लोक हे एकठांय येवपाकूच जाय. कारण लँड कन्वर्जन आनी वेगवेगळे विशय हे मुखेलपणान बार्देस तालुक्यान व्हडा प्रमाणान सध्या हे उप्रासलेले आसात आनी तांकां जर तोंड दितलो जाल्यार हे विशय समजून घेवप आनी कशा तरेन आमी मुखार वचपाक जाय, कशा तरेन आमी गोंय सांबाळपाक जाय हे आमी जाणून घेवपाक जाय. आयज पुराय गोंयान ज्या तरेन गोंयकार उठला वेगवेगळ्या गजालींच्या विरोधात ते पळयत जाल्यार ह्या गोंयकारांनी आपली ही एकजूट, आपली ही युनिटी ही अशाच तरेन शाबूत दवरची पडटली आनी एकठांय येवनूच ह्या सगळ्या गजाली कडेन झुजचें पडटलें. 8वी 10वी पास राजकारणाच्या सभा बसकेक आमी गोरवां कशीं धांवतात आनी तुफान गर्दी करतात. पुणून हांगासर जेन्ना अलाहाबाद हायकोर्टा सारक्या देशांतल्या सगळ्यान व्हडल्या हायकोर्टाचे चीफ जस्टीस म्हणून जाणें काम केलां, बॉम्बे हायकोर्ट, दिल्ली हायकोर्ट हांगासर जज म्हणून जाणें काम केलां ते आमचे गोंयकार कुंकळे गांवचे भुंयपूत आनी गोंय विधानसभेचे आदले आमदार फॉर्मर जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हे आपलो तो स्टेचर सोडून आयज गोंया खातीर, गोंयकारा खातीर आयज आमच्या सामान्य लोकां वांगडा झूज दिवपाक तयार जाल्यात आनी अशा वेळार तांच्या फाटल्यान आमी सगळ्यांनी उबे रावप ही सामकी गरजेची गजाल. ह्या असल्या लोकां फाटल्यान जर आमी उबे रावनात जाल्यार आमच्या ह्या चळवळीक, आमच्या ह्या गोंय साल्वार करपाच्या झुजेक अशा पद्दतीन हे असले कोणूच लोक फुडाराक सपोर्ट करचे ना. आयज जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हे रिटायर्ड जाल्या उपरांत आपले एक सुशेगाद अशा पद्दतीचे लायफ ते जगपाक शकतात. तांच्या कडेन सगळें आसा पुणून आयज ते सामान्य गोंयकारा वांगडा आयज जमनीचेर देंवन आयज ते काम करतात आनी अशा वेळार जर आमी गोंयकारांनी अशा मनशाच्या फाटल्यान जर उबे रावंक ना जाल्यार आमकां गोंयकारांक आनी साल्वार करपाक कोणूच फुडें येवपाक शकना. एक तेंप आसलो ज्या तेंपार मनगट आनी हातांतले शस्त्र वेपन हे पावर म्हणून समजताले. आयच्या घडयेक तो पावर हो नॉलेज, ज्ञान ह्या गजालीक आसा आनी ह्या ज्ञानाच्या, नॉलेजीच्या पावराचेरूच फुडाराक हो संवसार चलपाचो आसा. म्हणून आयज गोरगरीब आपल्या भुरग्यांक शिकोवपाक सोदता. चडांत चड ताणें शिक्षण घेवचें हें सगळ्या लोकांक दिसता. पुणून जर शिक्षण घेवचें म्हणून आमकां प्रत्येकाक जर दिसता आमच्या भुरग्यांनी जाल्यार ज्या लोकांनी शिक्षण घेवन नॉलेजीच्या बळाचेर आपली एक स्टेचर, आपली एक इमेज तयार केल्या आनी ह्या गोंया खातीर, ह्या देशा खातीर योगदान दिलां त्या लोकां फाटल्यान आमी वचप काय 8वी फेल 10वी पास असले जे राजकारणी हांगासर निवडून येतात आनी पुराय अख्खें नॉलेज आपल्याक आसा अशें दाखोवन आमकां लोकांक गोरवां सारके जे ट्रीट करतात त्या लोकां फाटल्यान आमी वचप. म्हाका दिसता गोंयकारांनी हाचेर बारीकसाणेन विचार करपाची गरज आसा. इनाफ इज इनाफ ही चळवळ ही खंयच्याच राजकीय पक्षाच्या विरोधात ना जाल्यार सरकारच्या विरोधात अशी ना.
ही चळवळ ही गोंया खातीर आसा. गोंय साल्वार करप, गोंय सांबाळप आनी फुडल्या पिळगे खातीर हे गोंय ज्या पद्दतीन आमकां आमच्या जाणट्यांनी दिल्लें तशाच पद्दतीन तें तांच्या हातीन सोंपोवप ही आमची जबाबदारी आसा. आमी ज्या तरेन आयज गोंयच्या विकासाच्या नांवार जो गोंयचो इबाड सुरू आसा तो जर पळयत जाल्यार फुडल्या पिळगेक हांगासर कांयच उरचें ना आनी आपल्याच गोंयान ते हांगा परकी अशा पद्दतीन जावपाक शकतात आनी त्या खातीर हे साबार विशय आमी समजून घेवपाक जाय. इनफ इज इनफ ह्या चळवळीन 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आपले तयार केल्ले आसात. ते डिमांड्स कित्या खातीर ते तयार केल्यात हे समजून घेवपा खातीर तुमी इनफ इज इनफाच्या ह्या अशा जाहीर सभांक हजेरी लावप हे म्हाका दिसता सामकें गरजेचें. आयज मेरेन ज्यो सभा जाल्यो, एक पणजेची सभा जर सोडली जाल्यार खंयच्याच राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या सभेक हजेरी लावंक ना. म्हाका दिसता राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या सभेक हजेरी लावन हे विशय समजून घेवपाची गरज आसा. आनी जर राजकारण्यांक खरेंच दिसता की ह्या विशयान कांयच अर्थ ना म्हणून जाल्यार तांणी उघडपणे तशा पद्दतीन आपलें मत, आपली भुमिका मांडची, जेणे करून ताचेर चर्चा जातली आनी त्या चर्चेंतल्यान कितें तरी योग्य मार्ग हो आमकां गोंयकारांक मेळपाक शकता. बार्देस तालुको हो सालसेत तालुक्या फाटल्यान सगळ्यान व्हडलो तालुको आनी त्या खातीर बार्देस तालुक्यांतली आयची शिकेरी हांगासर जावपी ही सभा ही उपाट गर्दी हाका जातलीच अशी अपेक्षा हांव करतां. पुराय कलंगूट, कांदोळे हो पुराय जो कोस्टल बेल्ट आसा त्या कोस्टल बेल्टांतले जे गोंयकार आसात, जागृत गोंयकार आसात, जांकां खरेंच दिसता गोंय सांबाळपाक जाय, त्या सगळ्यांनी आयज सांजेच्या 5 वरांचेर ह्या बसकेक हाजीर रावन रिटायर्ड जस्टीस फेर्तीन रिबेलो हांचे विचार आयकपाची सामकी गरज आसा. सगळ्या गोंयकारांनी, बार्देस तालुक्यांतल्या लोकांनी ह्या सभेक उपाट प्रतिसाद दिवचो आनी ही सभा यशस्वी करची इतलेच आमी तुमच्या कडेन मागता. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.